जेजूच्या कोष्टांचो आयतार, ताल्यांचो आयतार। इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप। सर्वेस्परा दोनियान म्हाका खऱ्या शिसाची जीप दिल्या, थकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता। आपलो तालो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीट दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो कोत्ता। सर्वेस्परा दोनियान म्हजे कान उगडल्यात, हांवें जाल्यार परते बोल करूंक ना, कोडसरून हांव वचूंक ना। म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खाट पी सुट्टोल्यांक म्हजे पोले दाखयले। म्हज्यो केन्न्यो कोत्ताले आनी म्हजे थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना। सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता, त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना। उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां, हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जानो। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय। म्हाका पळया तितलेंय म्हज्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात, म्हजी केबाडां कोत्तात, म्हाका खेंडून तोकली हालयतात। सर्वेस्पराचेर पातयोन आसलो तो ताणें ताका निवारचो, सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो। जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय। कितलेशी सुनी म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशाचे पेडे म्हाका धाड घालता, म्हजे हात आनी पांय ते भिजतात, सगळीं म्हजी हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात। जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय। म्हजी आंगावली आपणा भितर वांटात आनी म्हजे आंगले कोणाक पडचे ताचे फासो उडयतात। तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका, तूं म्हजें बोल बेगोबेग म्हाका पाव। जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय। म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट कोत्तोलो, तांची जोमांत भरता तेन्ना सोबेभाजार तुका वाखाणतलो। सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात, जाकोबाच्या समेज भुरग्यांनो ताका मान दियात, इज्रायलाच्या भुरग्यांनो ताचें वंदन करात। जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलय। दुसरें वाचप। भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयले चिटी वेले वाचप। जेजू ख्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तो तांणी ही देवाची घोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो। मनशा भाशेन जियोन त्यावून तो खालतो जालो, मरो पर्यान आनी कुर्सार मरो पर्यान खालतो। देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरते नांव ताका दिले। ह्या पासत सर्गार संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू ख्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोसनेन परगटचे। देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार। उदकार, मरो पर्यान कुर्सार मरो पर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो, देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें। लुका प्रमाणें आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास। लोकाचे वडील मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री उठले आनी जेजू घेवन पिलाताशी गेले आनी ताचेर अशी घारांनी करूंक लागले, आमच्या लोकांक फुलयताना सेजाराक पाट पट्टी करूंक मना करताना आनी आपूण ख्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका धरला। पिलातान ताचे लागीं विचारले, तूं जुदेवांचो राजा होय? ताणें जबाब दिली, तूंच सांगताय। पिलातान मुखेल याज्ञिकाक आनी लोकांचे झुंडीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलो गुन्यांव म्हाका मेलो ना।
पूण ते झरूंक लागले. अख्खे जुदेयांत गालिल्या मेरेन हांगासर पर्यंत लोकांक शिकोवन तो उचांबो लायताय. गालिल्या अशें म्हणलोलें आयकतच तो गालिल्याचो काय म्हूण पिलातान विचारलें. आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गोमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदीशी धाडलो, कित्याक हो त्या दिसांनी जेरुजलेमाक आयलोलो. जेजूक पळोवन हेरोद जोबर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो कालसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायते खबर ताणें आयकल्ली आनी ताच्या हातांतले कसलेय एक विस्मीत आपणाक पळोवंक मेळटले म्हूण तो रावतालो. सोबार भासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री ताचेर थांबनासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका भेमान केलो आनी मुस्कोऱ्यांनी धोबे फूल आंगले न्हेसोवन ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदी एकामेकाचे दुस्मान आसले, ते त्या दिसा इश्ट जाले. मुखेल याज्ञिकांक अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणले, लोकांक फुसलयता म्हणून तुमी ह्या मनशाक म्हजेशी हाडला आनी पळयात तुमचे हुजीर हांवें ताची चवकशी केली आनी तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका हे मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेल्लो ना आनी हेरोदीकी मेल्लो ना. ताणें तर ताका आमचे शी परत धाडला आनी तुमी जाणत मरण फावो तसले कांय एक ताणें करूंक ना, देखून ताका खास लायता आनी सोडटा. परबे समयान एक कैदाक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकाच्या आख्ख्या जोम्यान हुयेल मारून म्हटले, हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबासाक शारांत राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बोणखणीन घातलोलो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताचे लागीं उलयलो, पूण ती अदिकूच आड्डूंक लागली, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. ताणें तिसरे पावटी तांकां म्हटलें, पूण ताणें कितें वायट केलां, मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सोवे म्हाका मेलो ना, देखून खास लावन ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडलो बॉब माल करून ताका खुर्सार मारून म्हूण थांबनासतना मागताली आनी ताचे ताले चडत वेताले. शेकी ती मागता तशेंच करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटोच भोंडाय आनी खून केले खातीर बोणकणीन घातलेल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आदीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिमांव सिरेनकार खेड्या गांवांतलो येतालो, तांणी ताका वेटीक धरलो आनी जेजू पाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताच्या पाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रडून उंच ताल्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली ओरपून चलताली. तेन्ना तांचे पाटल्यान परतून जेजून म्हटले, जरुजल्याच्या दुवानो म्हजे खातीर रडो नाकात, बोगर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यांच्या बाला खातीर रडात, तर चोतराय दवरात अशें म्हणपाचे दीस येतोले. जी मास्ती ज्या कुसव्यांनी जोलमुख दिवंक ना आनी ज्या होड्यांनी दूद दिवंक ना ती भागी. तेन्ना दोंगरांक आमचेर पडात आनी पर्वतांक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतली. ओल्या लांकडाक अशें कोत्तात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें. आनीक दोगांय गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिवीशी मारूंक वताले आनी कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय कुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्या कुशीक आनी दुसऱ्या दावे कुशीक. जेजून म्हटले, बापा तांकां भोगोस, आपूण कितें कोत्ता तें नकलो. मागीर ताणें सर्ती घालून ताची आंगवस्त्रां मांटली आनी लोक उबो रावन पळयतालो, पूण वडील ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, आनी दुसऱ्यांक सोडयली हो देवान विंचून काडलेलो अभिशेक जाल्यार आनी आपणाकूच सोडोवचो. शिपायो ताचे केश्टायो कोत्ताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तुजे देवांचो राजा जाल्यार तुका सुटका दी. आनी ताच्या माथ्यार वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवांचो राजा हो. कुर्सार उमकोलतल्या चोरांतल्यान एकल्यान ताची निंदा करून म्हटले, तूं अभिशीक न्हय तर तुका आनी आमकां सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली, त्याच खास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय,
आमकां तरी हे नितीन फावो जाला, आमच्या कर्तृत्वा प्रमाणे आमी भोगतां, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हटलें, जेजू रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुटान आसतलोय. सुमार दनपार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पर्यंत सगल्या देशाचेर कालोख पडलोलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पर्दो मदेकात दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. घडलां तें पळोवन शतपतीन देवाक वाखाणणी दिवन म्हटलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगळो लोक जालोले ते पळोवन हुर्डी बोडयत परत गेलो. ताचे ओळखीची सगळीं जाणां पयस उबी रावन हे पळयतालीं. तशेंच गालिल्या थावन ताच्या फाटल्यान आयलोल्या त्यो बायलो. जुदेयांच्या अरिमाथ्याच्या नोगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मस्तकलीक आनी कर्तृत्वांक आपली कबलात दिवंक नासली. तोय देवाच्या राज्याची वाट पळोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देवून एके ओलीन रेंवडायली. आनी तितून वेर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांटोयलेल्या फोंडान ताका निकी पिलो. तो दीस तयाराचो दीस आसलो आनी सोनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालिल्या थावन ताचे बरोबर आयलोल्या बायलांनी ताच्या पाटल्यान वचून समाधी आनी कशे भाशेन ताची कूड तांतून दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमोलाचे आनी माखणेचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विसो घेतलो.